देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक बरो रूख बरो फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. वय भाव भयणीनो, आज जेजू आमकां एका रुखाक संबंदीत जावन आमची जिणी तो आमकां दाखयता, चित्रयता. एक रूख जर तर आमी पळयल्यार त्या रुखाचें कितें फळ आसा तेंच रूख दिता. तो बरो रूख गी पाड रूख गी म्हणून ताच्या फळा वरवीं आमकां पारख येता. तशेंच आमची क्रिस्तांव जिणी आमच्या फळांनी रुपीत जाता. आमची जिणी फळांनी आमकां पारख येता. जर तर कोणी मनशाक आमी पातयेता जाल्यार त्या मनशा तावन येवच्या फळा वरवीं ताका पारख येता म्हणून आज जेजू आमकां स्पश्ट रितीन सांगता. आनी जेजू म्हणटा मनशा वरवीं बरें फळ दिवंक जायना. मनशा सैमार वरवीं आमकां बरें फळ देवान आशेवचें बरें फळ दिवंक जायना. आदाम आनी एवेन बरें फळ दिवं ना. बगर देवाच्या उतराच्या विरोध तेंगेली जाल्ल्यान थंयसर तांचे तावन आयिल्लें पाड फळ मात्र आनी हर एक मनीस पातकी जावन आसले वरवीं हर एका मनशान दिवचें पाड फळ मात्र तें मरणाचें फळ मात्र तांचे तावन येता. पूण कोणें जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरला आनी भावार्थ दवरून पवित्र आत्म्याक स्विकार केला ताका मात्र बरें फळ दिवंक जाता. बरो रूख जेजू मात्र जावन आसा. जर तर जेजू म्हणलें तें तो रूख त्या रुखाक दाखवालीक आमी फांटे जावन थंयसर जोडन जाल्यार आनी कशी करून आमकां ताणें थंयसर मोलाक घेतलें मोल आमकां समजून ताच्या एकवटांत आमी रावल्यार खंडीत आमकां बरें फळ दिवंक जाता. आनी तें फळ जावन आसा पवित्र आत्म्याचें फळ, मोगाचें फळ आमचें थावन भायर येता. आनी तें फळ हेजें म्हणून बाप आशेवन आसा भाव भयणीनो. आमचेच तकी आमकां बरें फळ दिवंक जायना. आमचेच तकी येवचें मरणाचें फळ मात्र तें देवाक कळीत आसलें. देखूनच देवान ह्या संवसाराचो म्हजो आनी तुजो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्या सुपुताक ताणें ओपोवन दिलो. कित्याक आमी ताच्या संबंदांत रावचें, ताचे थंय भावार्थ दवरिचें आनी सासणीक जिवीत आमी जोडिचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसली. वय आम्हा सर्वांक थावन मोगाचें फळ येवन जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून सासणीक जिवीत आमी जोडिचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आनी ह्या एका पयणांत जायते सुणे वागटां येतात, बोकऱ्याच्या वेशान येतात. पूण आमी जागृत रावूंक आज परत जेजू आमकां जागवण दिता. कोणी मनशांक तुमी पातये नाकात, बगर देवाच्या उतराक तुमी पातयेया. देवाचें उतार कितें सांगता, देवाच्या आत्म्यान बरोवन तांचे फळा वरवीं तांच्या फळा वरवीं तुमी पारखिया म्हणटा. कसलें फळ? जर तर मोग म्हणलें फळ नासतना केवल ह्या संवसाराचें मात्र वायटाचें फळ जर तर आसा जाल्यार थंयसर ते सुण्या वागटांच्या बोकऱ्यांच्या वेसान ते सुण्या वागटाचे थंयसर ग्रासून आमची सुणी वागटां जावन आसात म्हणून जेजू आमकां स्पश्ट जावन आमकां सांगता. पूण आमी कोणेय सुणी वागटां जावं नजो, बगर आमी खरे शेळयो जायचे, बऱ्या गोवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो आमी जायचे. कशें जावचें भाव भयणीनो? देवाच्या उतरांत थंय भावार्थ दवरून देवाचें उतार कितें सांगता तें मात्र केदळ आमी पातयेता आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमी भरता. पवित्र आत्म्यान आमी पवित्र आत्म्याच्या चलोवण्यान चलतना खंडीत आमकां बरें फळ दिवंक जाता. आनी कोणाच्या पाटलान आमी वसना, बगर जेजूचे पाटलावदार, खरे पाटलावदार आमी जाता. केदळा दाखवाली सांगात आमी एकवटान रावता आनी एकवटान रावून तो मोग म्हणलें फळ आमचे थावन भायर येता. आमेन.